आमच्या गोयचे चीफ मिनिस्टर आता सांगला आमकां की असेंब्लीन आता असेंब्ली आसतली पळय त्या वेळार ते पिटबुल आनी ते रॉट व्हिलर पळय कुत्रे आसा ह्या हेका लागून कितें तरी आपूण कायदो काडटलो आनी हेंचेर आपूण बंदी घालतलो म्हणून बरी गजाल कित्याक हे कुत्रे न्ही इतले तुमकां सांगता म्हणजे एग्रेसीव आसता ते तो तांकां सगळे टायमार दी तूं तांकां तेंचे सगळी वेवस्था तूं कर पण ते एका वेळार तुमकां सांगता जरी तांकां भायर भोंवोंक व्हरोंक ना जावं आनी कितें जावंक ना जाल्यार ते जे लोक पोसता पळय तांकां अशे हिंसक प्राणी जे आसा जे लोक तांकां पोसता तेंचेर सुद्दां एटॅक करता अशें आमकां कितले तरी न्यूज मेळ्ळा घरान एकटीच बायल आसलेली बायलान तो कुलूप लावन गेल्लो बायलेक पिनून दवरले असले कंप्लेनी आमी आयकतात भुरग्यांक सुद्दां धोकादायक हे असले पळय प्राणी आसता न्ही हेंकां खरें फक्त बंदी घालप न्ही पयलीं कितें आसलेलें ते भायर जर अशें भोंवोंक वता न्हू तेन्ना तोंडाक अशें तांकां मास्क अशें हेजे चामड्याचे लायताले आनी तांकां घेवन भोंवयताले आतां तशें कोण भोंवयत ना आनी असली जनावरां पोसपाक हेंकां खरें म्हणलें जाल्यार हे असले हिंसक प्राणी जे आसा हेंकां पोसपाक थोड्या लोकांक न्ही अभिमान दिसता गर्व म्हणजे असल्या हेंकां आनी आमी पोसतात पण तेंची कुयदाद कितली तेणें कोणाक त्रास केलो जाल्यार कितले हें आसा अशें जायते प्रकरण आसा जेंचे करून हालीं गोंयान आमच्या असल्या हेंकां प्राण्यांक लागून कितले इन्सिडेंट घडलो कितले जाणांक मार बसलो कितले जाण मेले कितले हॉस्पिटलांनी भोंवता अजुनूय बी अश्यो खुबश्यो गजाली आसा खरें म्हणलें जाल्यार तेजेर बंदी घालपाची आनी ज्या घरान आसात असले प्राणी तेंचो रिकॉर्ड दवरूंक जाय आनी अशें तशें जर कितें जालें जाल्यार तांकां सोमतें तेंचेर कितें बरी एक्शन जावपाक जाय हें जालें घरान पोसतले प्राण्यां बद्दल आतां तुमी पळयला सोनसोडे पळयला तुमी सोनसोड्याक जर तुमी पळयशात सोनसोडे जावं आमच्या वास्कोन ज्या जाग्यार कचरो डंप करता सड्यार थंय एक आसा ते प्राणी एक इतले उज सामके सॉलीड थंय वेस्ट पळय ते मांस मच्छी कितें हाडून उडयल्ले खातात पळय ते खाल्ल्या उपरांत ते एग्रेसीव जाता एग्रेसीव जावन न्ही आनी ते त्या सायडीनसून कोण खरें म्हणलें जाल्यार वचत ना एकदां सड्यार अशेंच त्या सायडीन एक इस्कोलाचो भुरगो बेगीन पावपाक जाय म्हणून वचलो ताका थंयसरूच तांकां पिनून खाल्लें आनी आवय बापायक खबरूच ना की हो भुरगो आपलो गेलो पळय इस्कोलांचो आजून येवंक ना म्हणून अशी चर्चा जाली पळयत जाल्यार थंयसर कोणी तरी सांगलें थंय एकटो भुरगो पडलेलो ताका मारून खाल्लो तेंच्यांनी मारून खाल्लो म्हणून हांव म्हणटा एकदां मनशाच्या रगताक वास जर तांकां लागत की ते प्राणी तुमकां कशेंच सोडिना तांकां परत मागीर ते कोंबड्यो जावं कोंबड्याच्या रगत्यांचो तांकां वास आसता जशे वाघ कशे वाघा प्रमाणे तशें तेंचे प्राण्यांचें हें आसता अशें आतां सरकारनी आपल्याक जाय तो कोंबडुजात लँड जावं सरकारी लँड आसा ते आपल्या हेजेर करून घेतात तशेंच एक कुत्र्यांक एक जागो असो म्हणजे ज्या जनावरांक जागो असो दिवचो आनी तांकां सगळें तांकां अरेंजमेंट करचें आनी हे जळमळा खंय आसा पळय तांकां व्हरून थंय अशी बरे पयस म्हणजे रेजिडेंट एरिया आसूंक जायना की तेंच्या आवाजान कित्याक आमकां न्यू वाड्यार जो पीपल फॉर एनिमल म्हणून आसा पळय तांकां लागून थंयसर ती सायडीचे लोक आसा डायबिटीजचे लोक आसा पेशंट आसा सगळे जोड आतां तांकां हैराण जातात ते रातचे भोकूंक बिकूंक लागले न्हू लोकांक हैराण करता पीस म्हणटा ते ना म्हणून तांकां खंय तरी रानान बरी जागा गोवोरमेंटाची आसा जाल्यार थंय चारी वटेन हें करून तांकां खरें म्हणलें जाल्यार थंयसर दवरपाचो बंदोबस्त करूंक जाय कित्याक आतां कुत्री मारपाक मेळना पयलीं कितें आसतालें कोण तरी माजोड्यान काय थंयसून एकटो येतालो गुळी मारून तांकां व्हरोन मागीर उडयताले एकदां सड्यार MPT हॉलान अशें मारलें म्हणून 70-80 एकाच हितून डमकान घाले म्हणून तेजेर केस जाली म्हणजे अश्यो गजाली जेन्ना त्या प्राण्यांक मारता ती आमची ममता बॅनर्जी हे आसा न्हू मेनका गांधी तिणी हे नाका जाल्ले कायदे करून दवरल्या आनी तसल्यांक मारप न्हू हें न्हू म्हणून बरी गजाल पण तेणी व्हरोन आपल्या घरा कडेन ती दवरिना आनी असले कोण हे जर प्राणी चावतात तेज्या उपरांत तांकां बेनिफिटूय काय दिवपाक सोदिना त्या भुरग्यांनी फॅमिलीन सफर जावपाचें आनी हे झेताक लागून लोक पोसतात आनी अशे आवारा आसा ते अशे लोकांक त्रास करता म्हणजे खंयच्याच वाटेन लोकांक म्हणटा ते बरे भशेन हें ना लोक पोसता तेंचोय त्रास भायर भोंवता तेंचोय त्रास मागीर हेजो उपाय कितें सरकारान हेका लागून आमचें म्हणणें आतां एसेंब्लीन आमचे चीफ मिनिस्टर सांगला तेका लागून आपूण वेगळो कायदो काडटलो म्हणून आनी तो कायदो बरे भशेन काडून अशा लोकांचें कोणाचें कितें जाता जायत जाल्यार तेका बेनिफीट
कितें तरी दवरपाक जाय या ते तसले दवरचे न्हू म्हणून बंदी घालपाक जाय कित्याक पिटबूल आनी ते दुसरे आसा पळय हे एग्रेसीव जेन्ना जाता मालकाकूच खावंक वयतात ते जो पोसता ताकाय काबार करता पयलीं बेल्ट घालून लोक भायर घेवन भोंवताले तांकां झेत मारूंक जाय म्हणून हे अशें भोंवता केन्ना केन्ना हे सोडटात आनी मागीर असो त्रास जाता बरें घराचें आपल्या रक्षण करूंक जाय चोरी वाडल्यात आसा एकटीच तेंची जाणटी आसता जावं घरान एकटो मनीस ना अशा वेळार एक राखणदार घरान आसपाचें आसता आनी राखणदार आसता म्हणून पूण तो लोकांक जेन्ना त्रास करता तेन्ना मागीर ते आंगार बेतता म्हणून सरकारान बरे भशेन चिंतून कितें ते ह्या हेजेर निर्णय घेवपाक जाय जेणे करून लोकांक त्रास परत जावपाक जायना आनी जे पोसता तांकां बी समाधानकारक जावंक जाय की फाल्यां बाबा हें अशें जायत जाल्यार आमकां कितले त्रास जातले हें तेंच्यांनी चिंतपाक जाय हेंच आमी सांगूंक सोदता की परत म्हाका दिसता की ह्यो केशी ह्या फावटी खुबूच वाडलेल्यो आसा इतल्यो वाडल्यो म्हाका कितले फावटी हांव कोणाच्या सिनियर सिटीजनाच्या घरान वयता जाल्यार पयलीं गेटी व्हडली गुळो बिळो मारचो पडटा पूण हांव किंवां हे कुत्रो बीन आमगे अशें विचारचें पडटा भिरांत दिसता एकदां ते येता न्ही तांकां हें आसना शेवटी ते प्राणीच न्ही ते तुमकां तूं हो तो तांकां तसलें कांय आसना एटॅक म्हणजे एटॅक ते तुवें सांगपाची सुद्दां गरज ना की ताका एटॅक कर म्हणून ते सहज तुमकां करता म्हणून कितें कायदो करता तो आमचे मागणी आसा सरकारा कडेन की ताणें बरे भशेन कायदो करचे जेणे करून लोकांक पीस जावपाक जाय आनी अशें कोण चावले जाल्यार तांकां बेनिफीट दिवपाक लागून त्या मालकाक आसूंक जाय आनी हे पाळीव हेका लागून आसा आनी हे आवारा पळय आसा तांकां लागून सरकारान व्हरोन दवरपाचें आनी सरकारान दिवपाचें बेनिफीट तांकां त्या अशीं जनावर हेंच्यांनी ताका चावलो सरकारान आपल्या हेतून त्या भुरग्याक दिवपाचें कित्याक तेजी लायफ पिड्ड्यार जाल्ली आसता कुत्रे चावल्या कारण पोटान कुत्रे जाता आनी कितें जाता भुरगो आवय बापायक एकटोच आसता तो ल्हान आसता असल्यो सगळ्यो गजाली आसता म्हणून सगळे विचार करूनच हेजेर निर्णय घेवपाचो आसा आनी कायदो बरो करपाचो.